आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयांतल्या लोकांनी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी IIT सारकिल्या राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध करपा खातीर म्हूण विरोध करचो न्हय पूण तांकां येवकार दिवचो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल म्हळां। फोंडेच्या कोडार वाठारांत प्रस्तावित IITक थळाव्या लोकांनी विरोध केल्ल्यान ते प्रतिक्रिया दिताले। 100% साक्षर राज्य म्हूण गोंयांत राज्यांतल्या भुरग्यांच्या फुडारा कडेन लक्ष केंद्रीत करून फुडें पळोवपी मानसिकताय आसपाक जाय अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी म्हळां। IITचो गोंयांत लाव जातलो। राज्यांतले 10 ते 12 विद्यार्थी आज तरेकवार IITन शिक्षण घेतात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी IITक तेंको दितना सांगलें। लोकांक बऱ्या कामांक विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा। म्हाका दिसता IIT सारकिलो जर प्रोजेक्ट जाता आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही। म्हजें स्पश्ट मत आसा, आमी वेलकम करपाची गरज आसा। गोंय सारकिल्या 100% लिटरेट स्टेटीत अशा पद्दतीची मनोवृत्ती जी आसा ही बळगोवपाक जायना। आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा। आमी IITक विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो। लोकायुक्तांची नेमणूक बेगीनूच जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। पर्वरी मंत्रालयान पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। अंबादास जोशी हांचो कार्यकाळ फाटल्या डिसेंबरांत सोंपिल्लो। ताचे उपरांत 9 म्हयने हे पद रितें आसा। लोकायुक्त पदा खातीर सरकारान नांवां मागोवपाची प्रक्रिया सुरू केल्या। आतां मेरेन निवृत्त न्यायाधीशांची 3 नांवां आयल्यात। उच्च न्यायालय तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाच्या निवृत्त न्यायाधीशांची आनीक नांवां मागयल्यात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो 17 सप्टेंबराक वाडदीस। हे फाटभुंयेर 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर ह्या काळांत भारतीय जनता पार्टीन देशभर सेवा पखवाडा कार्यावळीचें आयोजन केलां। गोंयांत लेगीत सेवा पखवाडाच्या फाटभुंयेर केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावप तशेंच स्वच्छता मोहीम, पर्यावरण संवर्धनाची कार्यावळ, बायलां तरणाट्यांच्या सक्षमीकरणाच्यो कार्यावळी तशेंच हेर सामाजीक कार्यावळींचें आयोजन केलां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। डेव्हलपमेंट एजन्सीज आणि आमचे डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन हाज्या वतीन हो कार्यक्रम जातलो। ह्या कार्यक्रमाक बँक लोन डिस्बर्समेंट आसा, लॉन्च ऑफ द 2 प्रोजेक्ट SVP प्रोजेक्ट फॉर द 2 ब्लॉक्स इन 5 तालुका आसतले, उत्कर्ष निधी स्कीम आसतली, व्हर्च्युअल लॉन्चिंग ऑफ द सुपर मार्केट ऑफ द SHG प्रॉडक्ट आसतले एज द KTC पणजे आणि फेलिसिटेशन ऑफ द NGOs हाजे सगळ्यांचे जे आहा पळय न्हू हे कार्यक्रमाच्या निमित्तान जातले। पुराय गोंयभरच्यो महिला ह्या कार्यक्रमात पार्टिसिपेट जातलो। ह्या उपक्रमाची पयली उक्तावणाची कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दीनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जातली। कला अकादमी ग्रामीण विकास यंत्रणा तशेंच गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी संचालनालयाच्या जोड पालवान जावपी ह्या कार्यावळीन गोंय राज्यांतल्या आपमजत गटाच्या बायलांक 60 कोटी रुपयाची अर्थीक मजत दिवपाची कार्यावळ जातली। जाल्यार समारोपाची कार्यावळ खानोळ्या हॉस्टेलांत जातली। गोंयांत जावपी सेवा पखवाडा कार्यावळी विशींची माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या। भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी काल मडगांवच्या रवींद्र भवनांत चालू आशिल्ल्या दुरुस्तीच्या कामाची पळोवणी केली। हे काम 30 ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें अशें तांणी सांगलें। तांणी मुखेल सभाघर तशेंच ब्लॅक बॉक्साच्या कामाची तपासणी केली। दुरुस्तीचें काम वेळापत्रका प्रमाण चलता आनी कामाचो दर्जोय बरो आसा अशें उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना कामत हांणी सांगलें। हे काम 30 ऑक्टोबर पयलीं पुराय जातलें। ताचे आदीं 2 दीस कामाची चांचणी जातली अशें कामत हांणी म्हळें। साश्ट तालुक्यात आसपावपी पारोडा पंचायतीच्यो सरपंच पावलिना फर्नांदीस आनी उपसरपंच शैलेश जोतकार हांचे आड ह्या पंचायतीच्या 4 पंच वांगड्यांनी अविश्वास थाराव दाखल केला। हे संबंदी काल साश्टी गट उदरगत अधिकाऱ्यांच्या कार्यालयात नोटीस सादर केली। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। वेर्णाच्या फादर आग्नेल मल्टीपर्पज उच्च माध्यमीक विद्यालयात निमाण्या मॅचीन म्हापशेच्या सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालयाक 3-8-0 अशा फरकान हारोवन राज्य पावंड्यावेल्या सुब्रतो कप फुटबॉल सर्तीचें वस्तादपण मेळयलां। हो खेळ मंगळारा सांताक्रूज फुटबॉल मैदानाचेर जालो। गुजरात क्रिकेट असोसिएशनाच्या सिनियर महिला T20 सर्तीन यजमान पंगडान गोंय पंगडाचेर 4 विकेट राखून जैत जोडलें। हो खेळ काल अहमदाबादान गुजरात कॉलेज मैदानाचेर जालो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।